Maja Goenkarano and all my dear people who are concerned about the future of Goa. Goa is being destroyed and the culprit is the government of Goa. गोंयचो सरकारूच हे गोंयचे निसंड्रण करता. वय तातूंच दोंगर काबार करतात, शेतां एग्रीकल्चरल लँड काबार करतात आनी फॉरेस्ट एरिया काबार करतात. कितेंय कन्वर्शन करतात. ह्या सरकाराक आमकांचेर राज चलोवपाक तांकां रायटूच ना. कारण पयलें कित्याक तांकां लोकांन गोंयच्या विचून काडलोले हें गोंय आनी गोंयची आयडेंटिटी राखूंक सांबाळूंक. पूण तेच गोंयची आयडेंटिटी काबार करतात म्हणटूच कसली रायट तांकां आसा. दुसरें कारण हे सरकार चलता तो खरो लोकांन ते पार्टीक विचून काडलोलो निवडून काडलोलो तो सरकार न्हय. हे भाड्याचे बैल हांगाचे थंयचे येयलोले हांगा थंयसून विकते घेतलोले हे राज चलयतात. तांकां आमचेर राज चलोवंक आमी लोकांक अधिकार दिवंक ना. देखून तांकां रायट ना राज चलोवपाक. आनी तिसरें कारण म्हणल्यार हे इतले करप्ट जाल्यात. असलो सरकार जो आमकां आज राज चलयता तसलो करप्ट सरकार आमच्या जिवितांत आमी पळोवंक ना गोंयचो. मोस्ट करप्ट. आनी ह्या कारणाक लागून तांकां आमचेर राज चलोवंक रायट ना. आतां आमी गोंयकारांनी कितें करपाचें म्हाका अशें दिसता. हे सरकाराक आलोयतलो जाल्यार एक असलो मुवमेंट जावंक जाय जे भाशेन बांगलादेशाक शेख हसिनाक लोकांन आलोयली निवडायली सारकी तशें आमचे गोंयचे पीपल फ्रॉम द ईस्ट एंड द वेस्ट, पीपल फ्रॉम द नॉर्थ एंड द साउथ, उत्तरेचो लोक दक्षिणेचो लोक आनी अस्तंतेचो लोक सगलो एकठांय जावन आमी बरोबर एक असलो मुवमेंट करूंक जाय की हो सरकार उडयता तसलो. ह्या सरकाराक आनीक दवरूंक जायना. आनीक तो थोडो तेम दवरलो आनीक अदीक निसंड्रण करतले. देखून एकूच उपाय सगलीं आमी एकठांय जावया. ऑल ऑफ अस लेट अस युनाइट आनी ह्या सरकाराक धिमेर हाडुया. लेट अस ब्रिंग दीस गव्हर्मेंट टू द नीज. आनी परतून केन्नाच हे आतां पळय जे सरकार आसात ते केन्नाच निवडून येनात. तसलो मुवमेंट करून तांकां सारके घरा धाडुया आनी एक बरो सरकार आमचें गोंय राखतलो सांबाळटलो तसलो सरकार आमकां मेळूंक आमी सगलीं गोंयकारां हाताक हात दिवन हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान सगळे धर्माची आमी हे फावटी धर्म पळोवंक जायना. आमी फकत गोंयकारपण पळोवया आनी गोंयकारपणान एकामेकाक हात दिवन आमी हें गोंय राखूंक फुडले उपाय घेवया. जय गोवा, जय भारत.